केपें हवेलीच्या लायन्स क्लबान सेंट मदर तेरेसाच्या यादिस्तीक गोरगरिबांक कडधान्याचें वांटप केलें. नाताळ आनी नव वर्साचो योग सादून लायन्स क्लबा वतीन दर वर्साक गोरगरिबांक अशे तरेचे मदत केली वता. मदर तेरेसा जी गोरगरिबांक मदत करताली, हीच मदत आमी क्लबाच्या वतीन लोकां खातीर करता आनी हीच मदत आमी मदर तेरेसाच्या प्रेरणेतून करता अशें ह्या वेळार सांगलें. तेरेसाच्या नांवान आहा ती कल्पना तुवें संकल्पना दवरल्या. ही कितले वर्सां साकून तुमी सुरू करता? जवळ जवळ आतां आमी जाली 10 वर्सां जाली ही एक्टिविटी आमी मनयता. खरें आमी पयलीं फक्त 5 जाणांक दिताले स्टार्ट केले त्या वर्साक 5 जाणां केल्ले, पूण आतां हळू वाडत आतां आमी 30 जाण महिलांकच चड आपयता आमी ज्यो बऱ्यो जाय ज्यो आसा तांकां. आनी आमी सगळे लायन्स क्लबाचे मेंबर ह्यो सगळ्यो ज्यो वस्तू आसात जवळ जवळ एक बॅगांक 16 आयटम आसा जे डेली उपयोगाक पडपा सारके. रवो आसा, साखर आसा, गोड आसा, च्या पालो आसा, बिस्कीट आसा, कांदे आसाय, बटाट आसाय, रवो आसा, हे सगळे आयटम तितून घालता आमी आनी एक बॅग ते तांकां दिता. म्हणजे तांकां उपयोगाक पडपा खातीर सादारण अशें एक बॅग तर पळयलें जाल्यार तांदूळ आसा, एक बॅग तर तांकां सादारण एक मनशाक 1 म्हयनो पुरो तें इतले तरेन आमी तें दितात. कित्याक मदर तेरेसाचो वावरूच आसलो गरीबांक दुबळ्यांक बी दिवपाचो, आदार दिवपाचो. आनी त्याच खातीर ही आमी एक्टिविटी हांगा सुरू केल्ली. आनी मदर तेरेसा सदी म्हणटाली कितें की इतली शक्ती तुका खंयच्यान मेळटा. ती म्हणटाली आपल्याक एक बायबल आनी दुसरें जेजू क्रिस्त. हितून दिसता जेन्ना कितें आपल्याक येता तेन्ना आपूण ह्या दोगांची याद करता, बायबलाची, होली बुकाची आनी जेजू क्रिस्ताची. तशेंच आजय बी आमी हें कित्याक क्रिसमस नाताल पावला तेजे निमित्तान मुद्दाम आमी दिल्याक तांकां आतां उपेगाक पडची ह्या खातीर आमी तें तांकां दिल्लें आसा. पूण हांगा आमी कॅथलीक हांकां न्ही सगळे धर्माचे तांकां बायलांक हांगा आमी आपयता आनी ही आमी वर्सान वर्स आमच्या CS म्हणजे हांगा चंदननाथ एड्युकेशन सोसायटीच्या हांगाच ही आमी एक्टिविटी साजरी करतात. तुमचो उद्देश कितें हें दिवपा फाटल्यान? उद्देश म्हणून असो म्हणजे गरिबांक कितें जाल्यार एक दान, कित्याक ती गेले दान तिणें बी दानूच केलें सगळें. तिणें गरीब दुबळ्यांक वाडून आपली सेवा दिल्ली आसा. तेका लागून ही एक आमची तिजी नांवान ती सेवा म्हणजे तिका एक याद करपाक. मदर तेरेसा एक व्हडली संत जावन गेली जिका आमची भारत देशान भारत रत्न साम पुरस्कार दिलो. म्हणजे तिजी एक याद करपाक सदी ती म्हणजे आमची काळजांक सदां आमची लायन्स क्लब हवेलीच्या पारोडा ही एक आमी एक्टिविटी सामकी दवरली आसा. म्हणजे तिजी एक याद करया म्हणून. कित्याक बाकी कसल्यो एक्टिविटी जाता पूण केन्ना अशें संतांच्या नांवान बी एक्टिविटी जायना. म्हणजे आमकां सामकी बेस्ट लायन क्लबाचें ध्येय बी तशें गरिबांक एका तेका आदार दिवपाचो आनी त्याच उद्देशान आमी एक्टिविटी दवरलेली आसा. आनी तिका सांताचोय मान फावो जाल्लो आसा. तिचो जल्म जावन आसा स्कोपची युगोस्लाविया ह्या देशांत तिचो जल्म जाल्लो 26 ऑगस्ट 1910 वर्सा. ल्हानपणांत सावन ती 10 भुरग्यां मदली ती निमाणी चली आशिल्ली. ल्हानपणांत सावन तिका दुसऱ्यांचो आदार करपाक, दुसऱ्यांक पावपाक ती सदांच आपुशेन ती मुखार सरताली. आनी ह्या निमतान तिणें एक माद्र जावन देवाक परगटपाक तिणें आपोणे देवाचें मानून घेतलें. आनी 18 वर्साच्या पिरायेन ती माद्र जाली. आनी उपरांत तिणें चिंतलें की आपूण आपलो देश, आपलो गांव सोडून दुसऱ्या जाग्याची देवाक परगटपाक ती इंडियेक पावली आनी कलकत्ता थंय ती आयली. आनी ह्या निमतान जेन्ना ती आयली एक टिचर कशी, एक शिक्षिका कशी ती हांगा भारतांत आयली कलकत्ता शारांत. आनी शिक्षिका जावन जॉग्राफी हो सब्जेक्ट ती भुरग्यांक शिकयताली. तेन्नाच्या टायमार वा तेन्नाच्या तेंपार तिका जे आमकां आज आमकां सगल्यो सवलती ज्यो मेळटात त्यो नाशिल्ल्यो. तेन्ना भुरग्यांक, ल्हान भुरग्यांक ती शिकयता आसतना तिचे कडेन पाठ नाशिल्ले, फळे नाशिल्ले. जमनीचेर ती बरोवन भुरग्यांक शिकयताली. आपल्या कडेन कितें आसा तें सगळें वापरून भुरग्यांक शिक्षण दिताली. उपरांत जेन्ना ती कलकत्ता शारांत आशिल्ली तेन्ना कलकत्तान खुबशे गरीब लोक आशिल्ले. तिचें मन सामकें व्हडलें लोकांक पळोवन. दुबळी कोण नाशिल्ली, गरजेवंत आशिल्ली. सो तिणें चिंतलें आपलें हें शिक्षणाचें वा कार्य करता आसतना दुसरोय बी वाव सुरू करचो. आनी ह्या निमतान तिणें मिशनरी ऑफ चॅरिटी 1950 ह्या वर्साक
सुरू केले आणि आपलेय बी साधेपण तिने एक धवी साडी आणि तिका एक ब्लू कलरची बॉर्डरची ती घालताली साधे कापड जे आमची परंपरा आमच्या देशाची परंपरा आशिल्ले ते मुखार तिने गेले